कॉलेजांक स्वयंशासित दर्जो दिवपा खातीर गोंय विद्यापीठान नेम केल्यात। कॉलेजी ह्या नेमाच्या आदाराचेर तयारी करूंक शकतात। हे नेम पाळपी आनी सगळ्यो जाय त्यो कायदेशीर गजाली पाळपी कॉलेजींक स्वयंशासित दर्जो मेळटलो अशें गोंय विद्यापीठाचो कुलगुरू सतीश शेटयेन उलोवन दाखयलां। गोंय विद्यापीठान कॉलेजांक स्वयंशासित दर्जो दिवपाचें थारायलां। स्वयंशासित दर्जो मेळपी कॉलेज आपल्याक जाय ते प्रमाण अभ्यासक्रम थारावंक शकतली। गोंय विद्यापीठ फकत महाविद्यालयांच्या कामकाजाचेर नदर दवरतले। ह्या महाविद्यालयांक सरकारा कडल्यान अनुदानय मेळटलें, पूण हो दर्जो मेळप तितलें सोंपें ना। ते खातीर कॉलेजीक बरेच कश्ट घेवचे पडटले। कॉलेजीक कांय नेम पाळचे पडटले आनी कांय जाय त्यो कायदेशीर गजाली पुराय करच्यो पडटल्यो। उपरांत UGC, गोंय सरकार आनी विद्यापीठाचे प्रतिनिधी आशिल्ले मंडळ एखाद्या कॉलेजीक स्वयंशासित दर्जो दिवप काय ना ताचेर निर्णय घेतले। The university has put together a framework by which each college can go ahead and start making preparations for it. There are certain requirements that each college needs to meet before the college is identified as an autonomous college. There is a group decides whether the college is ready for academic autonomy, and that group contains representatives of UGC, representatives of the local government, representatives of the university. It is something that needs to be done carefully. कॉलेजाक स्वयंशासित दर्जो दिल्यार विद्यार्थी आनी शिक्षकां मदलें नातें आनीक घटमूट जातलें अशें मत शेटयेन उक्तायलें। Education is personal. Education requires special attention of a teacher to a student. The benefit is that this process of learning and teaching, in which a student and a teacher are intimately associated, is brought a little closer to both the student and the teacher rather than an organization like the university deciding how this process of learning and teaching should happen. चेतन गांव स्टुडंटा खातीर सरकार स्कुलां खातीर कावन्सिलर नेमता, मात डायोसेसन म्हणटा तांकां कोंत्रादा वयले कावन्सिलर नाकात, कायमच जाय। शिक्षक दिसा पणजे कला अकादमीत जाल्ले मुखेल सुवाळ्यांत सरकारान 8 शिक्षकाचो भोवमान केलो, तेन्ना कावन्सिलरांचो मुद्दो आयलो। शिक्षण संचालक अनिल पवार म्हणटा सरकाराची वेगळी येवजण नाशिल्ल्यान स्कुलांक कायमस्वरुपी कावन्सिलर दिवप शक्य ना। महान तत्ववेतो आनी आदलो राष्ट्रपती सर्वपल्ली राधाकृष्णनाचो जल्मदीस म्हूण 5 सप्टेंबराक देशभर शिक्षक दीस मनयतात। ह्या दिसा निमतान गोंयभरच्या बरो वावर केल्ले 8 शिक्षकांक शिक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकारान राज्य पुरस्कार भेटयले। पणजे कला अकादमीन हो सुवाळो जालो। गोंयभरच्या शाळां खातीर सरकारान कावन्सिलर नेमपाक सुरवात केल्या। आतां मेरेन 61 कावन्सिलर नेमल्यात। 7 ते 8 शाळां खातीर 1 कावन्सिलर आनी सप्तकांतल्यान 1 फावट ते शाळेंत वतले। भुरग्यांक वैयक्तीक गजालींचेर ते मार्गदर्शन करतले। डायोसेसन सोसायटीक मात ही वेवस्था कोंत्रादाचेर नाका, तांकां कावन्सिलरांचे कायम पोस्ट काडिल्ले जाय। We have started counseling. Now we were trying to get some 84. कोण आमकां सांगतालो 200 जाय म्हणून, आमकां 60य मेळना। भुरग्यांक जांकां कितें डिप्रेशन दिसता, डिप्रेस दिसतात भुरगीं, किंवा ज्या भुरग्यांक काही प्रॉब्लेम दिसतात, तर टिचर्स कॅन इजिली आयडेंटिफाय। क्लासीन 1-2 आसताच, त्यामुळे म्हाका दिसता ते कावन्सिलिंगाक मातशें लक्ष दिया। There is no education department runs the schools. We don't go by any society on this. It is a single unit scheme implemented in our schools. What they have written? They have asked for that they want to appoint regular counselor, but that regular counselor has not been approved by the government. We cannot give. म्हापशा न्यू गोवा GS आमोणकर विद्या मंदिरान खासा कार्यावळ जाली।
वास्को न्यू वाडेच्या इन्फंट जीजस नर्सरीतल्या ल्हान भुरग्यांनी शिक्षक दीस मनयलो. कुडचडेच्या सर्वोदय शिक्षणीक संस्थेतय कार्यावळी जाल्यो. We would like to be teachers like them in the future. We love them very much. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मुखेल माहिती आयुक्त लीना मेहेंदळेचे नियुक्तीकय हायकोर्टात आव्हान दिला. तिची नेमणूक करताना सरकारान नेमणूक प्रक्रियेचे नेम सारखे पाळूंक ना असो दावो याचिकादारान कोर्टा मुखार केला. केस 17 सप्टेंबराक सुनावणी घेतली. मुखेल माहिती आयुक्ताचे नेमणुकीची केस हायकोर्टात गेल्या. एका राज्य माहिती आयुक्ताच्या नावाची शिफारस आंगलट आयले उपरांत सरकारान सादूर जावन मुखेल माहिती आयुक्ताच्या नावार शिक्को मारचे पयलीं कायदो खात्यांत धाडल्या. राज्यपालान तिच्या नावाक मान्यताय दिल्या. सध्या CICची फायल कायदो खात्यांत आसा. ही सगळी प्रक्रिया पुराय जावंक 15 वतली. पूण नेमणुकेचेर राज्यपालाचो शिक्को पडिल्ल्यान नेमणूक जाल्ल्यांत जमा. हे फाटभुंयेर ही केस हायकोर्टांत गेल्या. मुखेल माहिती आयुक्त नेमपाची प्रक्रिया सरकारान सारकी करूंक ना असो याचिकादार आयरिश रॉड्रिक्साचो दावो. लीना मेहेंदळेची भौशीक वावराची माहिती आनी अणभव मुखेल माहिती आयुक्त नेमपाक तयार केल्ले निवड समितीक दिवंक ना असो दावो याचिकादारान केला. उमेदवाराक कोंकणीचें ज्ञान आसपाक जाय अशी तरतूद राजभास कायद्यांत आसा. लीना मेहेंदळेक कोंकणी येना, ताका लागून CIC पदा खातीर ती पात्र थारना अशें याचिकादार म्हणटा. हे केसीचेर 17 सप्टेंबराक सुनावणी जातली. माहिती आयुक्त हो निवृत्त न्यायाधीशच आसपाक जाय असो ना, बिगर न्यायीक अधिकारीय आसूं येता अशें सुप्रीम कोर्टान हालींच स्पश्ट केलां. ताका लागून राज्य माहिती आयुक्त नेमपाचोय सरकाराचो मार्ग मेकळो जाला. मात CICचे नेमणुकेंत सरकारान कितें चूक भूल केल्या काय कितें हें हायकोर्टा मुखारूच स्पश्ट जातलें. मुकेश कुमार, प्रुडंटा खातीर. घेवया एक वेवसायीक विसव.